प्रोसेस असता न्ही, आता रिजायन जातकीर 6 दीस एक काय पिरियड आसता आनी ते 6 दिसा नंतर आमकां DNA नोटीस धाडटले, म्हणजे म्युनिसिपालिटी लेटर येतले की तुमी फुडें प्रक्रिया सुरू करा. तेन्ना मागीर आमी बसतले सगळे कावन्सिलर आनी डिसायड करतले की फुडलो कोण चॅरमन जातलो. सो ते आमी बसून ठरयतले. अजूनपर्यंत काय डिसाईड जाऊन अजून काय डिसायड तो 7 डेज 7 दीस जो आसा रेजोल्युशन दिवन तो 7 दीस तो वचपा जाय. फाटीं घेवंक शकता? जालें ऑलरेडी? जालें न्ही. आमी ठरयला ते एवरी इयर आमचे सगळ्याक संधी मेळची. तूं कित्याक जाणा, तूं पॉलिटिक्सान एक पाट वय म्हणटा तेन्ना हांव जाता न्हू मागीर. हांव जालो रिजायन. आतां न्यू कोण आसा कावन्सिलर ते आमी चॅरमन जालो ते आमी ठरयतले. न्यू कोण आहा तो पयलीं ती थरला ना काय ठरवूं ना. ते सगळे आतां पार्टी आनी कावन्सिलर सगळे आनी आमचे मिनिस्टर आसा आनी CM आनी पार्टी अध्यक्ष कावन्सिलर सगळे युनायटेड आसा काय मदीं हे बीन आसा? ना काय ग्रुपिजम बी अशी ना, सगळे आमी युनायटेड आसा. ग्रुपिजम काय ना. ते सांगताली आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सिलर आसा, 10 सगळे युनायटेड आसा. असं ग्रुपिजम ना. आनी आमी ते आतां रोखडेच तेजो आतां फुडले विकास बसून ठरयतले कोण ते. अशें चर्चेन दलवीचें नांव बाय येता बरें ना, ते आमी तेच सांगता न्ही, आमी बसून ठरयतले. बसून खूब जाण आसता. आतां हांव तुका सांगता सगळ्याक म्हणून न्ही हांव तेच सांगता न्ही, एवरी इयर आमी सगळ्याक संदी दिवपाक सोदता सगळ्याक. आनी कितलो तेंप उरला तर? आनी 4 वर्सां न्ही. 4 वर्सां उरला. सो एवरी इयर हय. सो त्या प्रमाणे उमेद नाशिल्ले. हांवें म्हाजे एक कारकिर्दीन जें काम करपाचें तें काम केली आनी आतां ते फुडें जो नगर जाता तेन्ना ती फुडें वचपाची. हो आमदारीची तयारी करता तूं? ना, आतां चॅरपर्सन हांव आशिल्लें न्ही ते. सांगोंक जायना न्हू, घडामोडी जाल्लेले आसा. दुसरी गोष्ट म्हणजे पळोवया मोगोचे लिडर थंयसरले केतन भाजीकर तुमचेर मोठ्या प्रमाणात टिका करीत आसता की आपूण सांगलेले की रितेशाक देंवचोच पडटलो आनी ते लास्ट देंवलो. तशें न्ही, आमी हे आमचे पार्टी पयलींच आमी ठरयलें जेन्ना आमी निवडून आमचे 10 निवडून आयले तेन्नाच आमी ठरयलें भायर ताका कळ्ळ आसतलें पूण तो उलयत आसतलो. पूण आतां आमी पयलींच ठरयलें न्ही. पूण तो कित्याक तुमचेर टिका करता तर? आतां कित्याक इलेक्शन येयलें म्हणटकूच ना, इलेक्शन येयलें म्हणटकूच तुमी स्टेजीचेर बराबर दिसता. आतां मोदेंच टिका मोदें बराबर हें कितें तुमचें? तूं ताका विचार. तशें न्हू, वोटां जाय पळय तेन्ना बराबर आनी मागीर टिका एकामेकाचेर. हांव ताका सांगपाक शकना न्ही. हांवें खातीर टीक करूं ना. तेणे टीक करून ताका विचार. पूण तुमी फ्रेंड हय? फ्रेंड्स आमी सगळे पॉलिटिक्सान सगळे फ्रेंड्स आसतात न्ही. सगळे पॉलिटिकल वाचून थंय आमी हें सगळे एका वांगडा आसतात. रितेशाचें काम इतलें बरें जालां. ताका लागून टिका करता. वर्साक हेजे व्हडलो क्रिमिटोरियमाचो प्रोजेक्ट ताणें सॉल्व केलो. ताजो 1,20,00,000 सुमार मोडून पयशे मोडून ताणें ते क्रिमिटोरियम जी आसा तुमी मुद्दाम पळयात तुमकां खबर आसा मुक्तीधाम जो आसा इतलें रिनोवेशन करून ताणें इतलें बरें काम तेजें केल्लें. आनी जो आमी गोशाळेचो प्रोजेक्ट आनी काय बरो असो खंयच ना गोंयांत पयलो म्युनिसिपालिटीचो प्रोजेक्ट तो ताणें करून दिसलो. अशे विविध हेजे व्हडले मार्केटां लोकांक गरीब लोक फोंडे तालुक्याचे गरीब लोक येतात जे बुड्डे खांडेपाराचे कुट्टी सारके वागुर्म्याचे गांवांच्यान लोक येतात ते बसपाक तांकां येदी व्हडली जवळ 1 कोटी सोयी करून दिली. अशे विविध कार्यक्रम ताणें साकारले. थोड्या ते त्रास जाता ते खबर. आतां आमी AI कॅमेरा सुद्दां आतां घालतले ह्या फुडल्या विकाक ऑलरेडी ते अप्रुवल जावन आयले. सो AI कॅमेरा घाले प्रोजेक्ट एक 7 ते 8 पयलीं घालतले आनी फूल फोंड्या भितर आमी फूल AI कॅमेराज घालतले विथ 25 years मेंटेनन्स. ते ऑलरेडी जाला विथ 25 years मेंटेनन्स जाल्यार कितें जाता घातले आनी तेजी कोणी काळजी तशें ना आनी विथ मेंटेनन्स. आनी तशेंच फकत आमचे गोल्डन जुबली प्रोजेक्ट तेजे सुद्दां टेंडर जाले आनी आतां तेजे आतां ओपन जातले 4-5 दिसांनी ओपन जातले. तें आतां जो बंद पडिल्लो प्रोजेक्ट तो आतां सुरू जातलो. तसोच आमचो फूड कोर्ट प्लस आमचो व्हडले पार्क जे 650 स्क्वेअर मिटराचे पार्क तें सुद्दां ऑलमोस्ट आतां ड्रॉईंग सुरू जातलें की हांवें रिजायन जावचे पयलीं तेजो आढावो घेतिल्लो तेन्ना तो फायनल स्टेजीर आसा आनी ते आतां तेजो ड्रॉईंग. सो नेवो चॅरपर्सन येता ताणें कामां फुडें व्हरची म्हणटात. आमी सपोर्ट आसतलो व्हरपाचें. ह्या दिसांनी आनी खूब चर्चा सदांच दलवी थिंगा चॅरपर्सन नाजाल्यार आमदारकीची सपनां पळयता. हें कितें तुका? हांव काय उलोवपाक सोदना. ते हांव आतां फक्त आमी फोंड्या कशें फुडें व्हरपाचें दोगूय एकठांय जावन सगळे सगळ्यांनी आमी सगळे कावन्सिलर आनी आमचे MLA ऑनरेबल मिनिस्टर एडवोकेट मिस्टर रवी नायक सर तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तशें आमचे पार्टीचे अध्यक्ष हांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां आसा. आनी आज आमी फोंड्या भितर डेव्हलपमेंट करपाक शकले आनी फुडें आमी डॉग शेल्टरा खातीर आमी जमीन मागला ती आमकां हँडओवर जातली
आनी थंय बरे शेड घालून डॉग्स जे आसा तांकां स्टरलायझेशन तेंचे एक्सिडेंट जातात डॉग्स तेंचे तांकां काळजी घेवपाक अशें आमी ते शेल्टर घालून आमी ते बंद दवरपाक कित्याक कॅप्टीव दवरपाक मेळना तांकां ट्रीट करून तांकां स्टरलायज करून आमी ते प्रॉपर तांकां टॅगिंग करून नितेश आनी एक चर्चा फाटल्या दिसांनी खूब चलताली म्हणटा पळय ती फादर वूड रिजायन एक चर्चा आशिल्ली आनी तुमी तितेर येवंक शकता बा म्हणून हें कितें सत्य वो कितें एक्झॅक्टली म्हाका कांय खबर ना तशें पूण अशी चर्चा आशिल्ली खरें ना म्हाका तें कांय खबर काय ना न्हू अशें काय ना कांय म्हाका खबरूच ना सो तूं इलेक्शन येता तेन्ना आमदार जावपाक ट्राय करतलो ते फुडें पळोवन 4 वर्सां आनी 3 वर्सां अनेक मूळ BJP म्हणून वीरेंद्रचे नाव बी ते सांगताले सगळे कावन्सिलराक उमेद आसता म्हणून आमी पयलीं ठरयलें न्ही तें की एवरी इयर जातलो सो आतां आमी जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना सगळे कावन्सिलर युनानिमसली आमी डिसायड करतले की पार्टी प्रेजिडेंट चीफ मिनिस्टर आनी आमकां मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर MLA